उत्तरेत श्रीपाद नाईक खासदारकेची डबल हॅट्रिक मारपाची तयारी करता जाल्यार दुसरे वटेन दक्षिण गोंयांत कोणाक उमेदवारी दिवपाची हाचे कुवाडे भाजपा कडेन सुटना। आतां मेरेन भाजपान 2 फावट दक्षिण गोंय जिखला। एकदा रमाकांत आंगले वेळार जाल्यार दुसरे फावट 2014 नरेंद्र सावयकारान। मात सद्याची गणितां आनी प्रश्नूय तशे वेगळेच। अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री आशिल्लो तेन्ना रमाकांत आंगलेन भाजपा खातीर पयले फावट दक्षिण गोंय जिखिल्ले। त्या वेळार विरोधात काँग्रेसीचे एनसीपी सीपीआन मतां डिव्हिजन केल्ल्यान जिखले। ते उपरांत सरळ 2014 मोदी लारे वेळार नरेंद्र सावयकार जिखिल्लो। 2014 काँग्रेसीचो रेजिनाल्ड चर्चिल आप आनी गोविंद गावडेनूय वेंचणूक लढयल्ली। हे फावट आरजी आसली तरी काँग्रेस भाजपा मदीं स्ट्रेट फायटाची चिन्हां दिसता। सद्याक दक्षिण गोंयांत बीजेपीक हुस्को करपा सारकीच परिस्थिती आसा। साश्टीत छत्रपती शिवाजी महाराजांचे पुतळ्या वयल्यान इश्यू अल्पसंख्यांकांची मतां भाजपा मुखार मोठो प्रश्न निर्माण करतले। दाबोळे विमानतळाचे अस्तित्वाचो प्रश्न साश्टी मुरगांव तालुक्यांत हुस्क्याचो। जुवारी आनी हेर प्रकल्पा परस हे इश्यू साश्टी आनी मुरगांवकारांक चड म्हत्वाचे। मायनिंग बंद आसुनूय मायनिंग बेल्ट भाजपा बरोबर रावला। आतांय तीच आशा। फाटल्या अणभवांतल्यान हे फावट विरोधी गटां खातीर मतांची विभागणी जावप कुस्तार। आपान उमेदवार जाहीर केल्लो तेन्ना भाजपा मातशी रिलॅक्स मोडात आशिल्ली। आपान उमेदवार फाटीं घेतिल्ल्यान भाजपा रिलॅक्सा वयल्यान हुस्क्याचे मोडात गेल्या। उमेदवार कोण आसतलो ताचेर भाजपा लोकल लिडर आपापली भुमिका मतां मांडटले। चर्चिलान वेंचणुकेंत देंवतलो म्हूण सूत्र सोडिल्ले। चर्चिल देंवल्यार भाजपाकूच लाव जावपाचो। भाजपा खातीर दक्षिणेंतलो सीट प्रतिश्ठेचो। केंद्रांतल्या फुडाऱ्यांनी ह्या मतदारसंघात काम केलां। 2019 उणे मतांच्या फरकान हारिल्ले 145 मतदारसंघांतलो दक्षिण गोंय हो एक। रिस्की 145 मायज मतदारसंघ जिखपाचे टार्गेट धरून केंद्रीय मंत्र्यांचे फाटली 2 वर्सां काम चल्लां। काम करतनाच खंयचो उमेदवार सीट जिखपाक शकता ताची केंद्रीय फुडाऱ्यांनी कसवटणी केल्या। भाजपाक उमेदवार फायनल करपाक कळाव जाता म्हणल्यारूच तांची गणितां अजून मेरेन जुळूंक ना। रिस्की आशिल्ले हेच 145 मतदारसंघाचे नेटार भाजपान 400 पार टार्गेट सेट केला। 2019 विजय आनी प्रसाद धरून फकत 10 मतदारसंघ भाजपाचे आशिल्ले। 2019 आपान 20,000 मतां घेवनूय सार्थिनाक 9,000ची लीड मेळिल्ली। हे फावट 12 भाजपाचे, 2 अपक्ष आनी 1 मोगोचो आमदार अशे 20तले 15 भाजपा वटेन। हे फावट मात काँग्रेस आप युती आसा। आपाचे 2 आमदार, काँग्रेसीचे 2 तशेंच विजय हे फावटी काँग्रेसी बरोबर आसा। दोन्ही इलेक्शनचो आंतोन वाज आनी नावेलेचो भाजपाक फायदो जावप तशें कठीण। ह्या गणिता प्रमाण 15तले 11 मतदारसंघ भाजपा बरोबर आसा अशें म्हणूं येता। भाजपा आपले उमेदवार सर्वेंतल्यान मेळिल्ले विनेबिलिटीचे डेटाच्या आदाराचेर थारायता। सर्वेचो डेटा स्टेट युनिटाच्या इनपुटांत तफावत आशिल्ल्यान उमेदवार थारावप कठीण जाला म्हूण सुत्रां सांगता। सद्याचे परिस्थितीत भाजपा दक्षिणेंतलो उमेदवार फक्त विनेबिलिटीच्या आदाराचेर थारायतली म्हूण सुत्रां सांगता। दक्षिणेंतले प्रश्न आनी मतांची गणितां पळयल्यार सीट जिखपाक बिगर भाजपा मतांचो आदार लागतलो। सध्या 5 जाण शॉर्टलिस्ट, तातूंतले सावयकार आनी कवळेकार हे 2 मुखेल दावेदार। नरेंद्राचो विधानसभेत आपलो म्हणपा सारको वेगळो मतदारसंघ ना, तो 3 फावट लोकसभा वेंचणुकेतूच देंवला। बाबू 20 वर्सां केपेचो आमदार आशिल्लो, सांग्यारूय ताचो बरो होड आसा। दोनूय कडेन मेळून ताची स्वताची अशी 15-20 हजार मतां आसा। समाजा खातीरच्या आनी हेर कामांक लागून सरभोंवतणच्या मतदारसंघांनी बाबूचे बरे मागपी आसात। उमेदवार थारावपाक कळाव जाता म्हणल्यार गणित खंय तरी घुसपलां हें स्पश्ट जाता। दुसरे वटेन काँग्रेस कोणाक तिकेट दितात ताचेरूय भाजपाची रणनिती थारपाची। बाबू वांगडा ताची स्वताची मतां पार्टी भायर बरे मागपी आशिल्ल्यान कॅडर बेज भाजपांत ताचें वजन दिसपाक लागलां। सध्या भाजपाक कॅडरांतलो जिखता तो उमेदवार चड म्हत्वाचो। ह्या सगळ्या गणितांत दक्षिण गोंयचे सिटाचे कुवाडे सुटपाक कळाव जाता। प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार।